अध्याय 45. जुजे आपल्या भावांक आपली वळख करून दिता. तेन्ना जुजेक आपणा भोंवतणी आशिल्ल्या सर्व लोकां मुखार आपली बोगणां लिपोवंक जाली नात. देखून ताणें फर्मायलें, सक्तांक हांगा तावन भायर धाडा. अशें आपल्या भावांक ताणें आपली वळख करून दितना कोणूच थंय नाशिल्लो. पूण तो इतल्या व्हडल्यान रडलो की ताची बोब इजिप्त घरांक आयकली आनी ही खबर फाराव्याच्या रावळेरांकय पावली. जुजेन आपल्या भावांक सांगलें, हांव जुजे, म्हजो बापूय आनीक जिवंत आसा. पूण ताचे हुजीर ताचे भाव भियान तरतरले आनी जाप दिवंक तांच्यान जालें ना. तेन्ना जुजेन आपल्या भावांक सांगलें, येया, लागीं सरा. ते लागीं सरले. तो तांकां म्हणालो, हांव जुजे, तुमचो भाव. इजिप्त देशाक तुमी विकल्लो तो. तुमी तशें केलें म्हूण हितून आतां कंतिश्ट जायनाकात, कित्याक जीव राखचे पासत देवान म्हाका तुमचे आदीं धाडला. देशांत दुकोळ पडून आतां 2 वर्सां जातात आनीक 5 वर्सां देशांत दुकोळ आसतलो. ह्या काळार जावं कोसाप जावं लुवणी आसची ना. देशांत एक उरलोलो वांटो तुमचे पासत सांबाळूंक आनी एक व्हड चडवणे वरवीं तुमचो जीव राखूंक तुमच्याकी आदीं देवान म्हाका हांगा धाडला. देखून म्हाका हांगा धाडलो तुमी न्हय बागार देवान. ताणेंच म्हाका फाराव्याक बापोय जायसो केला आनी सगळ्या इजिप्त देशाचो कारभारी नेमला. आतां बेगी तुमच्या बापाय लागीं वचून ताका सांगा, अशें सांगता तुजो पूत जुजे, देवान म्हाका सगळ्या इजिप्ताचो धनी नेमला. गळाय करिनासतना म्हजे सरशीं ये. गोशनाच्या गांवांत तूं वस्ती करतलोय आनी म्हजे लागींच तूं आसतलोय. तूं, तुजीं भुरगीं, तुजीं नातरां, तुजे बकरे आनी गोरवां आनी सगळें तुजें धनदिरवें. आनीक 5 वर्सां दुकोळ आसतलो. देखून गोशनांत हांव तुका आनी तुज्या कुटुंबाक पोसतलों, तुजें धनदिरवें सांबाळटलों आनी तुमकां कांयच उणें पडनाशें पळयतलों. हीं उतरां म्हज्याच तोंडांत तावन आयिल्लीं म्हूण तुमचे दोळे देखतात आनी म्हज्या भावा बेंजमीचे दोळेय देखतात. इजिप्तांत हांव भोगतां त्या वैभवा विशांत आनी तुमी देखिल्ल्या सर्व गजाली विशांत म्हज्या बापायक सांगा. तर आतां तुर्त करा आनी म्हज्या बापायक हांगा आपोवन हाडा. उपरांत बेंजमीक ताणें आपले वेंगेन धरलो आनी तो रडलो. बेंजमी ताच्या भुजार तकली दवरून रडलो. जुजेन आपल्या हरेका भावाक दुखां गळोवन उमो दिलो. उपरांत ताचे भाव ताचे लागीं उलयले. जुजेचे भाव आयिल्ली खबर फाराव्याच्या रावळेरांक पावली. फाराव्याक आनी सेवकांक संतोश जालो. फाराव्यान जुजेक म्हळें, तुज्या भावांक अशें सांग, तुमच्या मोनजातींचेर वजें घाला आनी कानान देशाक वचा. तुमच्या बापायक आनी घरच्या सगळ्यांक हांगा आपोवन हाडा. इजिप्तांत मेळटात त्यो उत्तम वस्तू हांव तांकां दितलों आनी भुंयचेर जाल्लें उत्तम पीक ते खातले. उपरांत ही याजना तांकां तूं दी. हे परी करा. तुमच्या भुरग्यांक आनी बायलांक हांगा हाडूंक इजिप्तांतावन गाडयो व्हरा. तुमच्या बापायक गाडयेर बसया आनी हांगा येया. तुमच्यो वस्तू हांगा सोडून वचोंक कावजे नाकात, कित्याक इजिप्तांत मेळटात त्यो उत्तम वस्तू तुमच्यो जातल्यो. इस्रायेलाच्या पुतांनी तशेंच केलें. फाराव्यान सांगले प्रमाणें जुजेन तांकां गाडयो दिल्ल्यो आनी वाटेक जाय पुरतें खाण दिलें. हर एकल्याक मोलादीक मुस्तायकी ताणें दिली. पूण बेंजमीक 300 रुपयाची नाणीं आनी 5 वांट्यांनी चड मुस्तायकी ताणें दिली. आपल्या बापाय खातीर इजिप्ताच्यो उत्तम वस्तू 10 गाढवांचेर घाल्यो आनी 10 बैलां गाढवांचेर धान्य आनी आपल्या बापायच्या पैणाक गरज आशिल्लें खाण घालून धाडून दिलें. उपरांत आपल्या भावांक ताणें धाडले. ते भायर सरतना तांकां तो सांगी लागलो, वाटेर एकामेकां कडेन झगड नाकात. अशें ते इजिप्तांतले भायर सरले आनी कानान देशांत आपल्या बापाय सरशीं फाटीं आयले. ताका ते सांगी लागले, जुजे आनीक जिवंत आसा, तितलेंच न्हय,
सगळा इजिप्त देश असो धनी तो, पूण जाकोब वगोच रावलो, तांकां पातयेवंक ताच्यान जालें ना. उपरांत जुजेन उलयल्लीं सर्व उतरां तांणी ताका सांगतच आनी ताका इजिप्ताक व्हरूंक जुजेन धाडिल्ल्यो गाडयो पळयतच ताचे थंय जीव भरलो. इस्रायेलान म्हळें, पुरो, म्हजो पूत जुजे जिवंत आसा, मरचे आदीं हांव वचून ताका पळयतलों.